2024 भितर आसा आनी लोकसंख्या आसा, लोकवस्ती आसा ही वाडत आसा। ही परिस्थिती सगळ्या आख्ख्या जगाची आसा। तातूंत नेत्रावळी भागां भितरूय आज जनसंख्या लोकवस्ती वाडटात, पूण जे लोकां खातीर जे उदक जाय, उदकाचे रिसोर्सीस ते तितलेच लिमिटेड आसात। सो आज लोकांक जेन्ना अशें समर येता, मे म्हयनो येता, तेन्ना उदकाची खूब कमतरता जाता। आतां जेन्ना ह्या खातीर आमचे जे 100 वर्सां पयलींचे जे पारंपारीक बांयो, न्हंयो, झरो जे रिसोर्सीस आसा ते आमी लोक आज वगडावपाक लागिल्ले आसा। पूण लोकांनी हें जाणून घेवपाक जाय की हे रिसोर्सीस जेन्ना आमी सांबाळटले तेन्नाच आमकां किंवा आमचे फुडले पिळगेक हें उदक उरतलें। एक एग्जाम्पल, आमच्या कसबवाड्या वयली जी पारंपारीक बांय आशिल्ली, जी लोकांनी सामकी ती गेल्या अशें म्हणून ताचो वापर ना, ताचो उपयोग ना अशें म्हणून जें पसरिल्लें आनी हाका मेन कारणीभूत आसा आमचो गेल्ले वर्सा जावन गेल्लो एक्स इलेक्टेड पंच भगत। ह्या मनशान आज म्हणल्यार स्वताक ताका म्हाका खबर ना की उदक हाची इम्पॉर्टन्स खबर आसा काय कितें, किंवा ताणें आपले वोटर्स किंवा आपले वार्डां जे रिसोर्सीस आसा ते केन्ना सांबाळून दवरपाक प्रयत्न केलो ना, पूण जे डिस्ट्रक्शन करता तेन्ना ताणें साथ दिलो। पूण जेन्ना गेली 1.5 वर्स जवळ जवळ जेन्ना हांव निवडून आयलें तेन्ना हांवें हें पळयलें की ही जी बांय आसा ह्या बांयचें उदक जर तर आमी निवळ केलें आनी हें केलें जाल्यार हें लोकांक मेळूं शकता। तशीच बिंदाण्या वाड्या वयली जी झर आशिल्ली जेचें उदक बारीक जावन वतालें, लोकांक मेळनाशिल्लें, तें आमी आज पंपींग करून जवळ जवळ 200 लोक पिवपाक वापरतात। सो आज जेन्ना ही बांय आमी आज हात घालपाक प्रयत्न केलो, आमचेर खूब एलिगेशनां जालीं, आमचो खूब दुश्प्रचार जालो गांवच्या लोकां भितर फुटी घाल्ल्यो। पूण आज 1 वर्साच्या हातूंत भितर सगळे गांवां भितर आमी जें मिशन केल्लें जें गांवच्या भल्या खातीर आशिल्लें, आनी तातूंतल्यान आज देवाची साथ, जी देव बाय म्हणटा ती देवी म्हणटा, तिणें आज सगळ्याच्या हाजेर एक उजवाड घालो आनी आज सगळे लोक एकवटीन येवन आनी ह्या लोकांच्या फोर्सान एकवटीन येवन आज आमी स्वता ही बांय निवळ करपाक गेल्ली आसा। कारण जवळ जवळ 1.5 वर्स जालें पंचायती कडेन, सरपंचा कडेन हांव मागणी करता, विनवणी करता ही बांय वाचयात, पूण कोणूच म्हाका दाद दिनात। प्रत्येक जाण म्हज्या अगेन्स्ट वावरले। एक आमच्या डेजिग्नेटेड सांग्या वयल्या ऑफिसरान सरळ म्हाका सांगिल्लें आसा की राखी ही बांय कवाट टाकपा खातीर फक्त कारणीभूत तुजे 6 वार्डांतले बाकीचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच धरून बाकीचे पंच जे तुजे अगेन्स्ट आसा ही बांय साल्वार करपाक, तूं एकटें पडलां म्हणून ही बांय जायना, हें सरळ म्हाका सांगिल्लें आसा। पूण आमी जेन्ना बरें काम करतात, जेन्ना समाजा खातीर काम करता, आमी केन्नाच फाटीं सरलीं ना आनी केन्नाच भिलीं ना। सो आज हें दाखोवन दिता हे लोक म्हजे बरोबर आसा। लोकशक्ती ही मोठी शक्ती, लोकांच्या आदारान आज कितले वर्सांनी आज आमी हें बांय निवळ करपाचें चालू आसा। आनी निवळ करून न्ही, तिजें रिपेरींग करून तें उदक नितळ करून वयर 20,000ची टँक बांदून हें उदक लिफ्ट करून ह्या वाठारांतल्या लोकांक फ्री ऑफ कॉस्ट दिवपाची जबाबदारी राखी नायकान घेतिल्ली आसा आनी हें हांव पूर्ण करतलें। सो आज ह्या माध्यमांतल्यान हांव नेत्रावळीच्या जनतेक सांगपाक सोदतां की गेले 1.5 वर्स पयलीं जेन्ना ह्या बांयचे खातीर हांवें आवाज उठयलो, लोकां मदीं जेन्ना वायट प्रचार जालो, हें केलो की राखी लोकांली घरां मोडटा, हें करता, पूण आज देव आसा, देवी आसा, देवीच्या हातूंतल्यान आज म्हाका हें मेळटा आनी हांवें मुखार करतलें। जे एलिगेशन करताले, इवन की पंचायत, आज तांकां लज दिसपाक जाय। एक बायल मनीस जावन हांव हेचे कडेन मुखार आसा, पूण हे बाकीचे 6 पंच तांचे कडेन पावर आसा, हें आसा, तरी पूण ते आज हें करनात। सो आज लोक तांकां पळयतात आनी लोकांनी प्रत्येकान हांकां विचारपाक जाय हांच्या वार्डां भितर जे रिसोर्सीस आसा ते तांणी सांबाळ्या काय कितें, आनी ते सांबाळपाक तांचे कितें प्रयत्न आसा हें लोकांनी हांकां विचारपाची आज अत्यंत गरज आसा। आज ह्या वेळार प्रभुदेसाय फॅमिली, जशें हांव प्रत्येक फावटी म्हणटा, गांवच्या विकासा खातीर तांचो मोलाचो हातभार आसा। आनी आज हें जेन्ना बांयचें प्रकरण चिंगळपाचो प्रयत्न आयिल्लो, हें जावपा आयिल्लो, तेन्ना प्रभुदेसाय फॅमिली म्हजे बरोबर ठामपणान उबी रावली। दीपक प्रभुदेसाय, हर्षद प्रभुदेसाय, बाळ प्रभुदेसाय, आमचे सुहास भाटकार, सगळे जे प्रभुदेसाय आसा तांणी म्हाका एक हातून दिलें की राखी तूं मुखार चल, आमी तुजे बरोबर आसा। सो हांव ह्या माध्यमांतल्यान तांचे अत्यंत ऋणी आसा, गांवचे लोक ऋणी आसा, कित्याक तुमी डेव्हलपमेंटाक आमचे बरोबर आसात, त्याच बरोबर
जेन्ना गांवचे रिसोर्सीस बांयो न्हंयो झरो ज्यो वाचपाक जाय हातूंतल्यान तुमी खऱ्या हातूंतल्यान एक समाजा खातीर बरें उदाहरण आसा आनी असोच तुमचो साथ नेत्रावळीचो भाग किंवा म्हजे वार्डा भितर जी कामां लोकां खातीर जनहिता खातीर करपाक आसतली तेन्ना सदैव तुमचो म्हाका मोलाचो संवाद आनी आशिर्वाद आसचो अशें मागता. पुढे निघाले आणि दोन कसके गोल तुटणार आहे पावर पडून ना त्याला नाही तर लोक असतात तर बहुधा वाटते जरा आणा तिकडं उद्यावर मेळ होते बुट संपत नाही पुरेला काढवायचं तिथे माती जाते त्यातलं ना पुरेला चल उदकाक पयला तुमी ज्या तरेन घाण आसा की उदक तुमी म्हणटा की रियूजाक हाडटली टेस्टिंग जातलें उदकाचें हय ऑफकोर्स जातलें कारण आज हें निवळ करतली निवळ करून जेन्ना आमी पूर्ण क्लीन जातलें तेन्ना हें उदक टेस्टिंगा वतलें वॉटर पोल्युशन बोर्डा कडेन टेस्टिंगा वतलें आनी ताजे नंतर हातूंत भितर जें कितें तांचे जेन्ना आमी तांचे कडेन उलयत तांणी सांगिल्लें जेन्ना कितें तर तांकां हातूंत भितर इम्प्युरिटीज मेळटा तेन्ना ते कॅमिकल यूज करून कितें हें करून ते प्युअरिटी हाडटा आनी ताजे नंतर लोकां परत टेस्टिंग जाता आनी मागीर हें लोकांक वापराक येता सो आमी ही सगळी प्रक्रिया करून लोकांक हेल्था खातीर बरें पोशक उदक अशें आसतलें तें आमी करतलीं. कोणाक जबाबदारी कोणाचेर धरता तुमी की ही जी बांय इतली पडंग गेल्ली आसा सायडीच्यान घर आसा तितूंत भितर राजकारण शिजलां खंय तरी की बांय पडंग उडोवप आनी घर मालपाक ह्याचो पुरेपूर फायदो दिवप कोणाक कारणीभूत धरता ह्या गोश्टी खातीर म्हाका दिसता लोकांक जबाबदार धरचे पयलीं त्या वेळचे जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आसा तांकां पयलीं जबाबदार धरपाक जाय कित्याक तांची जबाबदारी आसता कोण घर बांदता कितें करता त्या मालकाक ह्या उदकाची किंवा हे बांय झरो न्हंयो ताची इम्पॉर्टन्स सांगपाचें आनी कायदे सांगपाचे. आज हें घडप चालू ना फक्त राजकारण चलता ताका लागून हांगा इवन म्हाका नेत्रावळीच्यान लोकां कडल्यान बाकीच्या वाड्यांतल्यान कळटा की आमच्या हांगा अमकी झर आशिल्ली आशिल्ली पूण आज ती पुरोवन उडयल्या
केल्या, पण त्या वेळचे जे पंच आशिल्ले तांणी इतली जपणाय धरली ना की ह्यो झयो ते आमकां मुखार जाय. सो आज हें प्रत्येक टोटल रिस्पॉन्सिबिलिटी रिप्रेझेंटेटिव्हाची आसा, तांणी हातूंत भितर लक्ष घालपाक जाय. बुंडा वर्गाचो 1.5 वर्साचो कारभार आणि ही बांयचें राजकारण जें आतां आमी उदक लिफ्ट केलां आसा दूशीत, पण उदक रियुजाक तुमी हाडटले म्हणलां. बुंडा वराकाचें राजकारण आनी जें उदकाची रिसोर्सीस नेत्रावळी भागांत जावपाक जाय, ज्या बुंडा वराकाच्या अंडर जेन्ना सरपंच म्हणून कारभार पळयता, कितले उदरगत किंवा कितलो फेलियर आसा? बुंदा वर्गाचे ह्या हातूंत भितर उदका खातीर तळमळ किंवा हें जर तर तुमकां कळटली जाल्यार तुमी आमच्या पंचायती भितर जे मिनिट्स बूक आसात, जर फोर्थनायट मिटिंग्स बूक किंवा जी आमी किंवा हांवें स्वता एप्लिकेशन केल्लें आसा, ताजेर जें तांणी प्रत्येक पंचान जें आपलें वैयक्तीक मत जें एक आमकां हें दिल्लें आसता की आमी थंय आमचें मत दिवप, तें मत आमकां आमचें ओन दिवपाक मेळना, आमकां पंचायत राज एकठांय भितर रावन दिवपाक पडटा. पूण जेन्ना तुमी कोणी जर तर आज काढून पहिले जाल्यार तुमकां कळटलें की ह्या सई पंच इन्क्लुडींग सरपंच आनी डेप्युटी सरपंचान ह्या नॅचरल रिसोर्सीस आसा आमच्या भागांत ताची कशी थट्टा केल्ली आसा. सो आज हे जे आज पंचायती भितर लोक निवडून दिता तांकां आज लोकांनी सांगपाक गरज आसा की तुमची जबाबदारी आसा हें सगळें सारकी करून. कारण आज तुमी पयरूच पळयतले जेन्ना लोक पंचायतीक एप्रोच केले कशा एरोगन्सान आनी खंयच्या एटिट्यूडान बुंदा वराक उलयलो. जे 7 महिन्या पयलींची जे उलयता ते स्वता राखी नायकान थंय एप्लिकेशन दिल्लें की आमची वार्डांतली बांय निवळ करची. ताजे नंतर सेक्रेटरीन सांगलें की एक बांय नाका सगळ्यो बांयो निवळ करच्यो, आनी ताजे नंतर पयशे पास जाल्ले. पूण ताजे नंतर दुसरो सेक्रेटरी आयलो, तिळवी आयलो, त्या सेक्रेटरी कडल्यान आज म्हणल्यार आमकां सरपंचान एकूय पयसो हे बांय निवळ करपाक दिना. आनी प्रत्येक फावटी लोकांक सांगलें गेलें की ही बांय बिना वापर आसा आनी राखी नायक ताजेर राजकारण करता. सो जेन्ना ऑन रिकॉर्ड बुंदा वराक उलयता की ही बांय पंचायतीचे पोजेशन आसा, जाल्यार गेल्ली 1.5 वर्सां राखी नायकूच कित्याक एप्लिकेशन करता ह्या बांय खातीर? सरपंचान कितें रोल केलो? सरपंचान एक कित्याक हांगा येवन विचारलें ना किंवा सरपंचान कसलीच भुमिका कित्याक घेतली ना? तेन्ना सरपंचाक कळना की ही बांय आपले पोजेशनां आसा, पंचायतीची आसा. जेन्ना राखी नायक झगडटाले तेन्ना ही बांय राखी नायकाची, आनी जेन्ना लोक ताजे म्हऱ्यान येता आनी बरी करपाक वता तेन्ना ही बांय आसा ती पंचायतीची जाता. सो बुंदा वराकान हांवें ताका पयच्या मिटिंगे शिटकावणी दिल्ली आनी आतां सांगता, बुंदा वराकाक आमी जे कितें रिस्पॉन्सिबिलिटी बुंदा वराक म्हणून दिना, त्या पातळी खुर्ची दिल्या सरपंच, त्या खुर्चेच्यान दिता. आनी बुंदा वराकान ज्यो हाजे फुडें रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा एज अ सरपंच म्हणून करच्यो पडटल्यो, ना की तूं कोणाचो नातलग, कोणाचो सोयरो, कोण तुजो वोटर, कायद्यान तुवें वचचें पडटलें. कित्याक आमकां गांवाक जाय डेव्हलपमेंट. आमी तुज्या हाजे फाटल्यान जावन आमच्या लोकांचो किंवा आमच्या वोटराचो किंवा आमच्या वार्डाचो विध्वंस करपाक आमी 5 वर्सां घेतली ना, आमी काम करपाक घेतल्या. तुका दुसरे वार्डां भितर राजकारण कर, पूण राखी नायकाच्या वार्डां भितर जी कामां जातली लोकां हिता खातीर जातली आनी ताची बऱ्या खातीर जातली. हातूंत बुंदा वराक जावं किंवा बाकीचे सरपंच तांणी जर हातूंत कसलें जर तर राजकारण केलें हाजे फुडें राखी नायक तांकां कशेंच ओगी रावचें ना. इसमें क्या हुआ? इसमें सीमेंट का पानी और रेती है। सीमेंट का पानी और रेती है इसमें। ये देखो मैं ये मेरा अंगुली देखो, हाँ, हाथ से भराना। इसके लिए पानी नहीं आ रहा है। पानी तो आ रहा है, हाँ, मगर वो घट हो गया ना ये पूरा। सीमेंट और रेती घट हो गया। पानी मिलेगा तो घट ही होगा ना। अपन मकान बनाएंगे तो उसको पानी देंगे नहीं देंगे। सो ये सीमेंट और रेती की वजह से घट हुआ नीचे का। ये गया ना आपके सामने ना, देख लो ना आप, ये आप देख लो। हे कोणते कार आम्ही कसवड्यार आसा, बांयची तळाक आसा. आम्ही एक एग्जाम्पल सेट केला की गांवचो सरपंच बुंडा वराक राजकारण करपाचें सोडून दी. ज्यो बांयो आसा, झरी आसा, ह्यो वाचयतली जाल्यार तुका लोक बरो सरपंच म्हणटले. पण सद्याक ज्या तरेन राजकारण चल्लां, बुंडा वराकाचें राजकारण मतां खातीर आसा. चड उलोवचें ना. ह्या बांयच्या तळाक येवन आयज आमी राखी नायकाच्या आदारान, गांवच्या आदारान हो न्यूज फ्लॅश करता की गांवच्या लोकांनी आयज ही बांय स्वताच्या कापस्तादीन पंचाच्या आदारान निवळ केल्या आनी हेजी जबाबदारी राखी नायकान घेतल्या. गांवचो सरपंच आयज जो कलर चेंज करता तो शेड्डो जाल्लो आसा.
ना